तो डायरेक्ट धमकी येता आमकां पळय तो आमकां डायरेक्ट सांगता बुलडोजर फाल्यां हाडटा आनी तुमच्या घरा आख्खी मोडून घालता म्हणून डायरेक्ट फाल्यां मोडटा खंय हय फाल्यां मोडटा म्हणून सांगला तेंच्यांनी आमकां आयज नोटीस काल आमकां तेंच्यांनी नोटीस सर्व केल्या थोड्यांक धाडूकूय ना नोटीस तेंच्यांनी आनी डायरेक्ट ते आतां डायरेक्ट घरा कडेन येता आनी डायरेक्ट टेपी लावन हें करतात आतां हांव म्हणटा आमच्या फाल्यां तूं ओनर म्हणटा जाल्यार आमच्या घरान डायरेक्ट येवन तूं चोरी करून गेला तर तूं ओनर म्हणून चोरी करून धांवतलो आनी आमी खंय हांगासर रावले ती कोण तर Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. तू ओनर म्हणताय न्हू जाल्यार तुमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट तू कोण पळय तो दाखय मरे तुम्ही सर्वे नोटीस दिला तुमी तुझी प्रॉपर्टी माझी प्रॉपर्टी न्हू तुमची प्रॉपर्टी जाल्यार तुम्ही हाडला कितें तुम्ही हाडला कितें जाल्यार तुम्ही सांगा न्हू आतां तू ओनर तूच म्हणताय आमकां खबर आहा पूण तुजे कडेन कितें आतां हाड तूं आमचे ओनर मरे दाखय मरे तू ओनर हांव ओनर न्हू तुझ्या नोटीस सर्व केला सर्वे करपाक अरे आय एम द कोमनीदाद ओनर जावं रे तुजे कडेन डॉक्युमेंट आले तू हाड न्हू कितें डॉक्युमेंट हाडो एज अ ओनर पुलिसांक ओनर म्हणून डॉक्युमेंट दाखव तुका दाखयता तुका ओनर म्हणून तू दाखयतलो तुजे कडेन कितें आहा तें दाखय न्हू आतां कितें हाडला तुवें कितें हाडला कोण हांवें हाडूंक जाय तांकां नोटीस सो तुमी करूंकच ना मरे तुमी डायरेक्ट म्हज्या प्रॉपर्टीन आयला तुझ्या आमच्या प्रॉपर्टीन आयला म्हटल्यार म्हज्या प्रॉपर्टीन आयला रे तुझ्या प्रॉपर्टीन तू यो रे प्रॉपर्टीन येयला म्हणून तू डायरेक्ट आतां सो करतलो तू रावतात मरे कितें वर्सांनी हांगासर तू कित्याक उलयता हांव कित्याक उलयता हांव तुजो फॅमिली मेंबर कोहलो तांच्या फॅमिली मेंबर प्रूफ दाखय प्रूफ कसलो दाखव तुका फॅमिली मेंबर म्हणून प्रूफ दाखव ओनर म्हणून प्रूफ दाखय ओनर तुमचे कडेन कितें आहा ओनर म्हणून प्रूफ दाखय तुमचे कडेन कितें आहा तें दाखया तुमी न्हू ओके ओके नोटीस येनासतना सगळं हें करपाक मेळना ओनर जाय मरे तुका आनी थोड्या दिसांनी पळय कितें हाडटा पळय ओनरची बी जाता तू आमच्या हातून रावन बरें मागीर पळोवया मरे तांकां सारकी गाडी येवन अशी मागीर रिफ्यूज म्हणून हे आता सेडीक लागून पळय आमी फुडें सरल्या म्हणून हे आता आमकां धमकी दिता ही धमकी दिवपाक आता MLA आनी सरपंच आनी हे आमचे वॉर्ड मेंबर आमकां खूपच त्रास करता बाबा कितें करचें तें कांयच कळना पळय तशें आमकां सांगता तो तुमी म्हणटा आमच्या बरोबर जॉयन जाया म्हणून सांगता हो सरपंच सांगता मागीर म्हणटा ती सेड मोड हें करता म्हणून सांगता सेड म्हणटा घालूंक दी आमकां मागीर म्हणटा आमी हे सगळें थारयता म्हणून सांगता आनी हे वॉर्ड मेंबरूय तशेंच सांगता आमकां डायरेक्ट ओपनली सांगता ते आता कितें म्हणून कांयच कळना आता तुमी तर म्हणटा थंयसर आमच्या काँग्रेसीक आतां तर जॉयन जातात तर तुमी जाल्यार म्हणटा तुमचे सगळे सारखे घरांक बिरांक आनी देवळाक बिळाक आमी काय करिना म्हणून सांगता ही खबर तुमच्या देवळाक म्हणजे देवळूय मोडूंक हय हय देवूळ इनलिगल म्हणून देवळाचेर तेणी ह्या वॉर्ड मेंबरान स्पश्ट सांगला आमचे देवूळ खंय इनलिगल खंय आहा आनी ते खंय डेमोलिश करपाक जाय आनी ह्यो आतां गांवचो आख्खो लोक आमचो कित्याक वोगी रावला आनी कितें तें हांव नकळो आतां देवूळ मोडूंक येतात खंय ते आतां केन्ना मोडटा तें हांव नकळो पूण हे आमच्या आख्ख्या हळडणचो लोक पासून तांकां सपोर्ट दिता कहो दिसता म्हाका आतां कोणूच आमकां फाटल्यान येना आतां इतलीं घरां ही मोडपाक पासून आतां फुडें सरली जाल्यार तांकां आतां कांयच कळना अजुनूय जाल्यार आतां कितें म्हणपाचें म्हणून सांग पळोवया आनी हे ओपनली सांगता ते पळय आतां तुमी म्हणटा आमकां जॉयन जाय जाल्यारूच तुमची घरां वाटायता म्हणटा नाल्यार मोडटा म्हणून सांगता ते हा देवूळय मोडटा म्हणून सांगतात ते हा कोर्टान आतां सारके हेका सांगला तेंच्यांनी आमच्या एडवोकेटाक सांगला डेमोलिश करूंक जाय देवूळ म्हणून वॉर्ड मेंबरान तेणी सांगला आनी सरपंचान सांगला ही गजाल हय हांवें एक्चुअली ट्रेसपासिंगाची केस कंप्लेंट टायप करून हांव घेवन गेल्लें आनी इनवर्ड सेशनान गेल्यार तेणी इनवर्ड सेशनान म्हाका सांगलें आतां ते कोण ना थंयसर भायर तुमी पळया घेता जाल्यार सो हांव तेजे कडेन गेलें हांवें सांगलें हांवें कंप्लेन हाडला म्हटलें ट्रेसपासिंगाचें म्हटलें तर तो म्हाका म्हणलो तुमचो ह्यो टायम येवपाचो तुमकां टायम ना काय म्हणूंक लागलो
आनी मागीर आमकां PI करून पयलीं दाखय म्हणून लागलो. मागीर आमी PI करून दाखयले डॉक्युमेंट आनी तेणी मागीर सायन मारून दिसता घेतले दिसता ते. आनी मागीर तो बेश्टोच बडबडोंक लागलो आनी मागीर आमी दुसरे कडेन कोणा कडेन गेली. तो बी मातसो तापलेलो आसलो दिसता. हांव नको तेणी आमकां म्हटलें विचारलें एडवोकेट आनी म्हज्या भावाक विचारलें तेणी कजनाक तुमी हांगा खंयचे सरपंच आनी सेक्रेटरी येवंक शकना इन्स्पेक्शन करपाक. तेणी सांगलें नोटीस ना. तेका विचारता तूं एडवोकेट काय म्हणून विचारूंक लागलो तेका. सो मागीर हांवें म्हाजे फ्रेंड ते आमचे ज्युनियर असलेत न्हू हांवें तेका सांगलें आमचे एडवोकेट येयला म्हणून सांगलें. मागीर तेणी विचारलें नोटीस नासतना कशें येवंक शकता काय म्हणून. मागीर तो म्हणूंक लागलो ते हेंच्या वांगडा उलोवन कांय फायदो ना म्हणूंक लागलो. तुमचे ते रिकॉर्डिंग आसा ते पयलीं पळयता म्हणूंक लागलो कितें आसा ते. आनी मागीर एकले कॉन्स्टेबलाक तेणी दिले आनी मागीर तेणी म्हटलें ते आतां सद्या तापलेले आसा तुमी फाल्यां सकाळीं 10 सुमार येयात म्हणूंक लागलो. तापलेला असा म्हणजे अकॉर्डिंग टू द्या मूड तुम्ही मोडूच आसतले न्हू तशें म्हटलां जाल्यार तेणी. आमच्या देवळान तो इचरा पासून ना तो आमकां तुमी कित्याक लागून हें करतात कितें आमकां येवन पळोवंक तरी जाय आसलें न्हू. तेणी खंयचो ते आमचें देवूळ खंय आहा ती शेड खंय आहा ती येवन पळोवंक जाय आसली न्हू. एकदांय पावूंक ना. एकदां येवंक ना तो. एकदा पावूंक ना रे बाबा. एकदा पासून येवंक ना तेणी. आमचे इतले प्रॉब्लेम जाले तेणी एकदा पासून आमकां येवन पळोवंक ना. आणि वयल्यान आतां धमक्यो दिता तो. आतां तो धमक्यो दिता आमकां घरां मोडटा म्हणून आमची. इनडायरेक्टली सरपंचाक आनी त्या कोमुनिटीक 40 वर्सां जाली आमच्या घरांक आतां. आमी म्हणिना आनी आमी पर्सनली ह्या लोकांनी तुमी विचारूंक शकता पर्सनली आमी ती जागो इकतो सुद्दां घेता म्हणून सांगले. तुमचे कितें जो कोमुनिटीचो कितें प्रायज आहा पळय तो सांगा इकतो सुद्दां घेवपाक. ते म्हणटा नाका रे 5000 भरा हे 2000 भरा मागीर आमी पळोवया. आनी बरेपणानूच आहा म्हटल्यार ही इतकी वर्सां तेंच्यांनी आमकां केन्नाच त्रास करूंक ना कोमुनिटींनी. हे सांगता ती सांगतली केन्नाच ना त्रास करूंक. हे फर्स्ट टायम हो जो सरपंच आनी MLA आहा पळय तेणी हांकां कोमुनिटीक फुडें काडला. दयानंद नार्वेकर येवन गेलो. त्याच्या पयलीं आमचो हो उल्हास अस्नोडकर येवन गेलो. मागीर ग्लेन टिकलो येवन गेलो. फातिमा देसाई पळय जेन्ना आसली पळय तेन्ना थोडी कितें घरां मोडलेली तिडकीन कळ्ळें. आनी फातिमा देसाई फाटसून आतां हो येयला. जेन्ना पंचायत राज एक्ट जाल्या पंचायत जाल्यान हेंची घरां हाऊस नंबर दिल्ल्याक आयज पासूनचो जो टॅक्स तूं ह्या घरच्यांचो घेतला तो रिफंड कर आनी मागीर मोडूंक यो. तूं ह्या लोकांच्या टॅक्सांनी तुवें तुजी सगळी प्रोजेक्ट केलय. तूं रोड केले गटर केलय तूं स्टाफ हें केलं तुजी सॅलरी सुद्दां ह्याच लोकांच्या पयशांनी घेतलाय तुवें. आनी आयज तुका दिसलें की तुजी MRF शेड जायना तुका खंय तरी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवंक जायना म्हणून आयज ही इलिगल दिसली. जाल्यार इतकी वर्सां तूं टॅक्स घेतलाय तेंचो तो इलिगल जालो कायद्यान. बट तूं ती इलिगलिटी सपोर्ट केल्या खंय जाल्यार पयलीं. हांव फाल्यां आमदाराक आमी एक लेटर करता तितून सगळे इलिगलिटीज आहा पळय तुमच्या माध्यमांतसून सांगता. ह्या 2 दिसान सरपंचान पळय कितें कांड केलां ते सगळे एक लेटर करता पंचायतीन दिता व्हिडिओन दिता आनी आमदाराक दिता आनी तुमकां एक कॉपी दाखयता. जो पळय PWD इंजिनियराचेर पळय म्हणटा पळय FIR करता तूं तेका तुमच्या माध्यमांतसून सांगूंक पळयता हो जो सरपंच तेचो आहा पळय तेचेर FIR करता काय ना तो पळोवया. हें पळय तेणी इलिगली केलां तेचेर. अरे TCPन सांगता तांकां रिपोर्ट दिवं नाका. पोल्युशन बोर्डान सांगता रिपोर्ट दिवं नाका. विदाउट TCP परमिशन तेंच्यांनी थंयसर हिल कटींग केलें. ऑर्चर्ड जागो तो कन्वर्जन करूंक ना सनत ना तेका. फाल्यां हांव समज सरपंचाचो फ्रेंड हांव म्हणटलो म्हाजो जागो घे हांगा 10 शॉपां घाल परमिशन मेळटलें. अरे हे कितें चल्लां. लोक त्या देवळाक लागून झगडटा. आख्खो व्हाळ आहा थंयसर आमी सांगलें आयकूंक सोदिना. आमी कितें पिशे म्हणून सांगतात कितें तरी देवाचें आहा म्हणून सांगतात थंयसर न्हू. हांव ह्या 3 दिसांक सगळे तुमकां दिता. तुमी आमदाराक विचारा बाबा सर तूं जेन्ना ऑफिसरांचेर म्हणटा कंप्लेन घालता म्हणटा पळय असेंब्लीन व्हडलें उलयता तुज्या सरपंचाचेर कितें एक्शन घेतलो तो विचार. आनी ह्या स्टेटमेंटाक तूं कितें विचारतलो ते विचार सरपंचा जे तेंच्यांनी सांगलां तुमी काँग्रेसीक जॉयन जाया आनी तुमी MRF शेडीच्या फाटी घ्या मागीर आपूण तुमच्या फाटी हो स्टेटमेंट तुमी विचारा. सरपंच सांगता आनी तो हेका फुलयता कोण तो कोमुनिदाचो जो प्रेसिडेंट आहा पळय तेका फुलयता. तूं विचार तेका कित्याक बलिका बकरा करताय तेका कित्याक लोकां मदीं वायट करताय. आतां हेंच्यांनी पळय MRF शेडीक लागून प्रोसिजर केला जो कोर्टान सुद्दां सांगला की हेंचो प्रोसिजर सारको ना. तरी आसतना हांव नको तांकां कोण सपोर्ट करता. आनी जो आमदार आहा पळय जो आपूण इतको व्हडलो एडवोकेट म्हणटा आतां तूं तर एडवोकेट जाल्यार तुज्या सरपंचाक मातशी बुद्धी दी ताका मातशें सांग कसो वागपाचो कशें कायद्यान काम करपाचें तें. ह्या गरीब लोकांक स्वतंक कितें मेळटलें. म्हाका धमकी दिता म्हाका म्हणटा तुजें काम बंद उडयतलो तुका गुंड हाडून मारतले हें करतले असल्यो धमकी आमकां येतात तुजें घर मोडटले.
आनी ते दिसा सांगला गोंयांत म्हाका एक घर दाखय 90% इलिगल घरां कोणाची मोडटले. म्हाका दिसता ही सगळी वॉर्ड मेंबराचेरूच आतां आमकां कंप्लेनी घालच्यो पडटल्यो. हेच म्हाका सांग डेली हो तेंचो रूट येवपाचो वचपा तेन्ना हांकां दिसूंक ना. सो ही प्युअर कॉन्स्परन्सी फक्त लोकांक त्रास करपाचे हे MRF शेडीक लागून आनी खंय तरी पॉलिटिकल मायलेज घेवपाची. हे मिडियाक तुमकांय कळटलें. आतां जो 45 वर्सां जालीं पंचायत ताका हावज नंबर दिता, ताका उदीक दिता, सगळें दिता आनी सरपंच स्टेटमेंट करता की वी वील टेक इलिगल एक्शन ऑन ऑल दीस हाऊसेस अँड टेम्पल. तुमच्याच माध्यमांतून तेणी केला आनी दुसऱ्याच दिसा तो मेल्विनाक फुडें काडून तो कंप्लेनी घालता. दीस इज अ प्युअर कॉन्स्परन्सी ऑफ सरपंच आनी हितून तो कम्युनिदादीक हें करूंक सोदता. आनी जी आयज आमी जी ट्रिब्युनलान पळय केस झगडटा हें घातलें NOCक लागून आनी ती हेका लागून थंय सुद्दां तो डायरेक्ट सांगता हें देवूळ इलिगल म्हणून. सरपंच सांगता एडवोकेटाक सांग म्हणून आनी आमकां खंय काय लिगल स्टँडींग ना. अरे तूं देवाचें लिगल स्टँडींग विचारता. आनी ह्या सगळ्या भुरग्यांनी न्हू हातीन काम करून तें देवूळ उबें केलां बारीक बारीक. आनी हो देव आतांचो न्हू, रातचे काम करताले देवळाचे. पुर्तुगेज टायमारसून म्हाका दिसता कॅथलीक लोक सुद्दां थंयसर येताले पुजेक. हे हांकांय खबर ना. आनी हे आयज ते देवूळ इलिगल म्हणटात, देव इलिगल म्हणटात. इलिगल जाल्यार तुमी बांदतना कित्याक कंप्लेन करूंक ना? कोणाचेर एकल्याचेर बांदतना कंप्लेन आहा? जेन्ना तुमी म्हणटा इलिगल तेन्ना घर बांदतना स्टार्टिंगूच कंप्लेन करूंक जाय. आयज तुमकां घर बांदलें 4 वर्सां उपरांत तुमकां कळ्ळें अरे तुमचीच पंचायत लायट दिता, उदीक दिता, हावज नंबर दिता आनी आतां तुमकां इलिगल म्हणटात. तुमकां तुमचें साधना म्हणून वोटिंगाच्या टायमार वोटर इलिगल दिसना. तेच अरे वोटींग काडा तेन्ना तुमी हावज टू हावज भोंवता वोट मारपाक. प्रत्येक पळय कशें आसता, प्रत्येक जाणाक आपलो रायट कोणाकूय वोट मारूं शकता. लिगल करून दिता म्हणून वोटिंगाच्या टायमार येल्लो तो आमच्या भोंवतालो वाड्यार तेन्ना म्हणटालो तुमची सगळी घरां लिगल करून दिता, तुम्ही फक्त आपल्या वोटिंग करून दिया म्हणून. कोण म्हणटालो? ह्यो MLA आमचो. आता सांगता तुम्ही घरा मोडटा तो आता शारात मरला. आता खंय आता आणि वाड्या या गावच्या लोकांक विचारले आम्ही त्यांना सांगतालो तो आमकां सगळी तुमची घरां लिगल करून दिता म्हणून. 40 वर्सां जाली आमच्या बापायन 45 वर्सां जाली आमी थंय रावता. आतां हाऊस नंबर आसा, बिलां भरता आमी, वॉटर बील भरता आमी, सगळे आमी पंचायतीक हें केलां. इतकी तेंकां वर्सां तेंकां आयज हें नासलेलें. जेन्ना आमी मुद्दो काडलो पळय MRFाचो तेन्ना ते धांवन येयल्यात आनी आमचे घरां मोडूंक सोदतात इल्लिगल करून. आमकां एका थोड्यांक घरांक दिल्या 6 तारीख आनी थोड्यांक घरांक दिल्या 2 तारीख दिल्ली आयची. ते आयज ते तेंकां नोटीसूच दिवंक नासले. जेन्ना हांवें विचारलें पळय ते म्हाका दादागिरी दाखोवंक लागले आनी व्हडले सांगूंक लागले तूं पळय कितें जातलें तें फाल्यां हें तें बुलडोजर हाडटा आनी हें मोडटा तुमची घरां बिरां बीन म्हणून. आमी आमदाराक पयलीं सुद्दां कॉन्टॅक्ट केलो, मिडिया तर्फे सुद्दां आमी ताका सांगलां आमकां ह्यो प्रॉब्लम आसा आमचो सॉल्व करपाक तूं यो म्हणून. तो आजुनूय आमकां अपॉयंटमेंट दिना. जे आमी धाडटात पळय मनशांक तेंकां तो हें करता, अवॉयड करता आनी सरपंचाक तो इतको सपोर्ट करता. सरपंच आतां आमच्या हालदोनान इतली इनलिक्विडेट चालू आसा. आतां हेच हेल्थ सेंटराक तुमी फुडल्यान पयशे जाल्यार इतकी इनलिक्विडेट चालू आसा. ते फकत बिल्डरा खातीर ते इतकें हें करता. ते MRF शेडी खातीर एक मुद्दो आसा तो रोड तांकां जाय म्हणून ते MRF शेड थंय घालूंक सोदतात. तेचो प्रॉपर रोड ना, इलेक्ट्रिसिटी ना, कांय ना. थंयसर आमचो जगन्नाथ भाऊ म्हणून रावता एकटो. ताका तो आतां इतकी वर्सां 10 वर्सां जाली तो झगडटा रस्त्या खातीर. ताका आजून तेंच्यांनी रोड अप्रूव करून दिवंक ना. आनी बिल्डरां खातीर हे आतां रोड करूंक सोदतात आनी गांवच्या लोकांचें एक चिंतूंक ना. आमकां तेंच्यांनी MRF शेड थंय येता कितें येता तेंच्यांनी कांय सांगूंक ना. आनी अभिज्ञ आनी सरपंच आसा पळय तो इतको हे आसा तो आमच्या देवळाचेर पावला. तो जजाक सांगता की ते आमचें देवूळ इल्लिगल करतात. मोडचे म्हणून सांगतात सगळ्या हेका. मागीर जेन्ना बांदकाम चालू आसलें न्हू, बांदकाम चालू आसलें तेजे तेन्ना कित्याक येवंक ना खंय? तेन्ना खबर ना ते कशें कितें आहलें तेंच्या तेन्ना दोळ्या तेंचें बंद आहलें कितें आहलें तें आमकां खबर ना तेंचें कशें कितें आहलें तें न्हू. इतकी वर्सां तेंचे 45 वर्सां जालीं आमी थंय रावता. तर देवूळ आमचें कितलेच वर्सां ते पोर्तुगेज टायमाचें पयलींचें देवूळ आमचें तें आमकांय खबर ना. आमी सुद्दां जावंक नासलें तेन्नाचें देवूळ थंयसर आहा. तेन्नाचें देवूळ ते आतां मोडूंक सोदतात. ते आतां मोडूंक सोदतात थंयसर. कित्याक ते आमकां खबर ना. हे MRF खातीर कचऱ्या खातीर ते आमच्या देवळाचेर आतां घरांचेर येयल्यात. तो इतको आमकां MLA आहा पळय तो इतको आमकां त्रास करता. वॉर्ड मेंबर थंयसर वयता हांसता आमकां, आमच्या भुरग्यांक टोणां मारता. ते वाटेक येताले पळयतात फाल्यां कांय किल्लोस करपाक येतले जाल्यार वाटेक तेंच्या भुरग्यांक कितें म्हणटात आमच्या भायरसून ते.